गोंयांत चोरी जावपाच्या घडणुकांनी दिसान दीस वाड जायतूच आसा। कुंकळे, देवसां आनी थिये चोरांनी 2 घरां फोडून सुमार 6.5 लाखाचो मुद्देमाल फारोवन व्हेलो। दोनूय घराब्यांनी आपापल्या पुलीस स्टेशनांनी कागाळ नोंदयल्या। फुडलो तपास चालू आसा। कुंकळे मंजिलवाडो देवसा हांगच्या सुषमा उदय मांद्रेकर हांच्या घरांत 2 मेक चोरी जाल्ली। चोरांनी रातचे सुमार 1 ते 3.5 वरां मजगतीं मांद्रेकर हांच्या घरच्या मुखेल दाराचे कुलूप तोडून घरांत प्रवेश केलो। घरांतले आलमारींतल्यान चोरांनी भांगराच्यो हार, मुदयो, कानांतली रिंगां आनी भांगराची सरपळी असो सुमार 1,30,000चो माल चोरी केलो। तशेंच 35,000 रुपया चोरून व्हेले। मांद्रेकर कुटुंबियांनी हे विशीं कुंकळे पुलिसांत रितसर कागाळ नोंद केल्या। कुंकळे पुलिसांनी अनवळखी चोरा आड गुन्यांव नोंद केला। ते दीस आमी भायर सरलेले, गांवां वचूं म्हणून भायर सरलेले। ट्रेनीन वयता आसतना गेलेले, मागीर चेडवान तिंचो लॉकर घालून ते धाकली ह्या तिंचो घालून एक चेन आनी एक 2 कानांचो एक मुद्दी तिंचो घायला ते आनी 35,000 आसलेले आनी 3,000 मुगे इतो आसलेले। ते मुगे भुरगीं नोन आसलेले। हांव मुगे न्यू चेडयेन घालून पयलाले, बाबा सांगू पडट न्ही हांवें कितें करूं तेंनी पयलाली। ते सायडीनूच पयलाय आनी इंचो 35 आसलेले। ते मुगे भुरग्याक खबर ना मुगे इंचो आसला म्हणून। ते 2 चेन आनी त्या कानांचो 2 पारो आनी मुद्दी ते म्हाका खबर ना बाबा। ते हांव आजूय लायला म्हाका ते सगळें खबर ना। ते सगळें जालें आमगे आसता 2 चेन आनी 2 कानातले आनी एक मुद्दी आसतली आनी 35,000 कॅश आसलेले। आमी ट्यूजडेक एका भायर सरली हिंगसान टायम जाता म्हणून हारीन गेली। सो मागीर ट्रेनीन बसली म्हणटरी दाटे पावल म्हणटरी भावान 3:30 अशें कॉल करून सांगलें की घर सगळे देर बी मोडून सगळे वचपान उडयला, आलमार बी पडून गेले, सगळे पयशे बी ते आनी भांगार बी वयले म्हणून सांगपा लागलो भाव। मागीर हांवें भावाक सांगलें की वचून पुलीस केस कर म्हणून बेगीन। सो मागीर तो मागीर तेगे फ्रेंडाक फोन मारून तो फ्रेंडाक पुलीस केस करपाक लागलो। हय, मागीर हांव दुसरे दीस ट्रेन धरून सकाळी हांव परतून येयलें मागीर केस रेजिस्टर करपा लागून। हय, पंचनाम दिवपा लागले। ते भाव सगळे जाणां अंदाज आसतले 1,50,000 60,000 अशें। हय, सुषमा मांद्रेकर। तशेंच बुधवारा राती थिये वाठारांतूय चोरांनी एक घर फोडलें। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण घरांत कोण नाशिल्ल्याचें पळोवन चोरांनी दाराचें कुलूप फोडलें आनी आलमारीत आशिल्ल्यो सुमार 5 लाखाच्यो भांगराच्यो वस्ती फारायल्यो। आदले दिसा सैरागे गेल्ले कुटुंब सकाळी घरा आयले तेन्ना चोरी जाल्ल्याचें तांच्या लक्षात आयलें। हे विशीं तांणी कोलवा पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या। फुडलो तपास आसा सुरू। म्हाजें नांव रेहमान चोपरवार। नेमकें म्हटल्यार काल आमी 9:30 भायर सरलेले वास्को गेल्ली आनी सकाळीं 7:30 म्हणून पावले आमी रिटर्न। आनी येवन पळयता जाल्यार लेस बीन मोडला तेंच्यांनी मोडून आनी चाय येदी मोठी चाय घातलेली आमी। चायेक तोडून ना मागीर लेस तोडले आनी भितून येयले। भितून येवन आलमारान भांगार चांदी बीन दवरलेली ते सगळे काडून येयले। लोक खंयचे मेन तेका लोक आसले पयलीं? हय, ते मेन दाराक लॉक आसलेले, हेजे व्हडले लॉक मारलेले आमी। मागीर लोकांक कितें करूंक ना तेंच्यांनी। हय, डायरेक्ट भितून शोकेस दवरलेलो, शोकेस बीन आख्खे ओपन करून दवरलेले, तांकां ती मेळूंक ना शोकेस। आनी वयर आमी वॉलेट दवरलेले, म्हाजे वॉलेट विसरून गेल्लो, तेतून 1,500 आसलेले। ते 1,500 घेवन गेले आनी भितून ते भांगराचें सामान बीन आसलेले शोकेसान। हितून CCTVन पयलें आमी 2 जाण दिसता तेतून 3:30 फुटेज पयलें ना ती चलोन येताले तेवटेतले दिसता म्हटल्यार मास्क घातलेलो तेंच्यांनी आनी ब्लॅक कलर शर्ट घातलो 2 जाणांनी, ब्लू कलर जीन्स घातला, शूज बीन घालून येताले। म्हाका तोंड तेंचें दिसोंक ना। डावट बीन कोणाचेर ना। मात पयलीं हांवें जाला म्हणटा हांगासर अशें म्हटल्यार हय कितें तरी मोडला, घेवन गेला, कपडे बीन घेवन गेला म्हणून। आमचे ते भांगर आसलेले तांकां ते भांगर घेवन गेला, कपडे बीन व्हरूंक ना। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV।